मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. शिकपांत पाठी आसलेल्या भुरग्यांक आमी कोंकणींत भोटे, गड्डे, एंडे अशें कितें म्हणटा. पूण तींच भुरगीं आमी चिंतले तितलीं उणी नात. तांचे थंय कला आसा, तांचे थंय देणी आसात. आनी जांकां इतिहासान भुरगेपणार भोटे म्हणून चिंतले त्या मनशांनी खूब नवालां घडयलीं. देखीक विन्स्टन चर्चिल इंग्लंडाचो प्रधानमंत्री जालो, प्रायम मिनिस्टर 2 फावटी. पूण तो शिकपान 6व्या क्लासीन फेल. मागीर ताका 8व्या क्लासीक वचूंक 3 वर्सां लागलीं आनी फेल खंयच्या विशयान? इंग्लीश भाशेन, ताच्या आवय भाशेन तो फेल. पूण फुडें तो शिकलो, MP जालो, कितलींशींच वर्सां MP जालो आनी बरोवपी जालो आनी ताका साहित्याचो नोबेल पुरस्कार मेळ्ळो. पळय, ल्हानपणार शिकपान फाटीं, फेल. पूण फुडें ताणें केदें व्हडलें जैत जोडलें. चार्ल्स डार्विन जाणें इवोल्यूशन हो सिद्धांत मांडलो. ताचो बापूय ताका म्हणलो, तूं कित्याकच उपकारचो ना, तूं आमचे फामिलीक लज करता, अशें बापायन ताका म्हणलें. कित्याक? डार्विनाक शाळेच्या शिकपान मनच ना, शिकना सारको, देखून बापायन ताका अशें म्हणलें. पूण फुडें पळया, होच चार्ल्स डार्विन येदो व्हडलो विज्ञानी जालो. G.K. चेस्टरटन हो आनी एक इंग्लीश बरोवपी, परत्यान फेल. 3ऱ्या क्लासीन फेल, क्लासीन शिकपाक एकदम फाटीं. ताचे टिचरीन ताका एक फावटी म्हणलें, चेस्टरटन, तुजी तकली फोडून भितर उक्तें करून पळयल्यार थंय मेंदू आसचो ना, फकत चरबेचो मांसाचो एक गुळो आसतलो, इतलेंच. अशें टिचरीन म्हणलें. अशें म्हणूंक नाका आसलें, पूण तिणें तें म्हणलें. पूण आमी जाणा फुडें G.K. चेस्टरटन एक बरो बरोवपी जालो, नांव जोडलें त्या मनशान. थॉमस आल्वा एडिसन अमेरिकेन शिकपान इतलो फाटीं, टिचरीन आवयक चीट बरोवन धाडली. तें कितें बरयलां थॉमसाक खबर ना. आवयन ती वाचली आनी आवयन म्हणलें, तूं शाळेंत शिकपाक इतलो हुशार, ते शाळेंत तुका सुवात ना अशें टिचरीन म्हणलां. तूं फाल्यां पासून हांगाच घरा बसून शीक. पूण तातूंत टिचरीन कितें बरयल्लें? त्या चिटीन बरयल्लें, तुजो पुताक तकलेंत कांयच ना, तूं ताका शाळेक धाडूं नाका, कांय उपयोग ना. पूण आमी जाणा त्या आवयक लागून आनी थॉमस एडिसनाच्या घामाक लागून आज आमी वीज दिवे वापरता, ते ताणें सोदून काडले. जे आमी मायक्रोफोन वापरता ते सोदून काडले. आदी आमी टेप रेकॉर्ड वापरताले, तें ताणें सोदून काडलें. सुमार 1000 वस्तू ज्यो आमी वापरता त्यो ताणें सोदून काडल्यो, जाका शाळेंतलो भायर घाल्लो. आल्बर्ट आयन्स्टायन हो आनी एक विज्ञानी, तोय तसो शिकपान फाटीं. बापायन म्हणलें, तुजे कडल्यान कांय जावचें ना, कांय फायदो ना तुजो. बापायन अशें म्हणलें, कित्याक? हो शिकनासलो. पूण होच आयन्स्टायन फुडें येदो व्हडलो विज्ञानी जालो. पीटर उस्तिनॉफ हो मूळ रशियाचो, पूण इंग्लीश फिल्मांनी नट आनी दिग्दर्शक. तो 10व्या क्लासीन फेल जालो, फेल.
फुडें ताणें शिकप केलेंच ना, पूण इंग्लीश फिल्मांनी ताणें नांव जोडलें आनी पयशे जोडले. कशें? कित्याक ताजे थंय दुसरी देणी आसली ती ताणें वापरली, देखून तो वयर सरलो. आतां आमच्याच देशांत येवया. अमिताभ बच्चन हाचें नांव कोणाक खबर ना? हिंदी फिल्मान इतलो गाजलेलो नट आजुनी. आतां ताका 80 परस चड. तो फिल्मांनी आजून एक्टींग करता. एका बऱ्या घराण्यांत शिकपी घराण्यांत ताचो जल्म जालो खरो, डिग्री जाली खरी, आनी ताचो बापूय पृथ्वी कुमारा कडेन गेलो. पृथ्वी कुमार तेन्ना राजकुमार फिल्मांत नांव घेतलो मनीस. आपल्या पुताक एक कितें तरी फिल्मांनी एक काम मेळचें म्हणून. कांय जालें ना. मागीर रेडिओन न्यूज वाचपी म्हणून आनी एक एप्लिकेशन केलें. तुजो आवाज उपकारना म्हूण थंय तो भायर पडलो. शेवटी ताका फिल्मांनी ते आवाज डबिंग करूंक जाय तें काम मेळ्ळें. कित्याक ताजो आवाज मातसो बेज असो आसल्यान तांकां तसल्या मनशाची गरज आसली, ताणें ताका घेतलो. थंय ताजी सुरवात जाली पळय. हळू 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 करून मागीर तो फिल्मांनी आयलो. आतां 200 परस चड फिल्मांनी ताणें एक्ट केला. ताका कितलेशेच पुरस्कार मेळ्ळात. भारत सरकारचे पद्मश्री, मागीर पद्मभूषण, पद्मविभूषण मेळ्ळे. कितलेशेच भारतांत फिल्मां खातीर जे पुरस्कार आसात ते मेळ्ळात. अंतरदेशी म्हळ्यार थंय मेळ्ळात. फ्रांसाचो नागरिकांक जो पुरस्कार मेळटा व्हडल्यान व्हडलो तो ताका मेळ्ळा. अफगानिस्तानाचो सुद्दां ताका पुरस्कार मेळ्ळा. अशे ताका कितलेशेच पुरस्कार मेळ्ळात. जाका पयलें काम मेळूंक ना तो मनीस पळया फिल्मांनी परजोडलो. म्हणटच आमी अशें चिंतपाचें न्हय हे भटे हांचे कांय उपयोग ना. ना, आमी चड करून भुरग्यांची देणी कितें आसा ती सोदून काडूंक जाय. कित्याक खंयचीच भुरगीं कित्याकच उपयोग ना अशें ना. कितें ना तांचे थंय देणी आसात. ती जर आमी देणी सोदून काडली आनी सोदून काडूंक तांकां आदार केलो आनी तांकां तातूंत फुडें वचूंक जर आमी सहकार दिल्यार ती फुडें खंय पावती सांगूं नजो. तांच्या घामान, पूण कोणें तरी तांकां मार्गदर्शन करूंक जाय न्ही, वाट दाखोवंक जाय. आनी तें आमी करूं येता. शिकोवपी आसात तांणी करूं येता, घरच्या मनशांनी करूं येता, सोयऱ्यांनी करूं येता, शेजाऱ्यांनी करूंक येता. आनी हें आमी करूंक जाय. दुसऱ्यांचें बरें पळोवप हो आमचो पयलो आनी वयलो गूण जावंक जाय. तर आमी सदांच दुसऱ्यांक सकयल ओडिनासतना तांकां वयर काडपी, तांची उमेद वाडोवपी, धीर दिवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.